प्रीतीच्या भावा भयणांनो, जॉन आका आमची मोदलो, देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन व्हेलो, आमची मोदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्यो, पूण तोच सुर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश्ट सोंसतल्यानू वजण भोगतल्यानू म्हजीशीन याद, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो, तरी आमच्या दुखान ताची गोठाय आमकां मेळूंक, हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोंसूंक, आनी त्याच बरोबर ही आमच्या बाबा पासत पापाक प्रार्थुया. परमेश्वर म्हाका चोरोयता सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या सवेंत आसूं. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा, काकुतीन आमची मागणी आयकून घे. जॉन तुज्या चाकराच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फर्मायलें, तर ताका सुर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. काकुतीच्या बापा आनी सर्व बुजवणीच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालतेपणी प्रार्थाव. सर्वेश्वरा, जा तूं आमचो आसरो आनी बळ, आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापांतावन तुज्या मुखा मळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें, देखून आमी ताचे सुर्शिदा वशी कर. आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतलीं सर्व दुखां पुसून वेतुली थंय आमच्या बाबा कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.
Christa, Christa,
सदां दया करूंक आनी बोगसणें दिवं तुजोच खेरीत गूण म्हूण आमी सोद मानता. तुवें जॉन आमच्या बाबाक ह्या संवसारांतलो आपोवन मेलय. तुजेर बाबार्थ आनी गोरवांसो दवरून तो जियेलो. तोर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपांत ताका घे म्हण खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुताचेर जो क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुज्या आनी पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. भाग्यवंत पावलून पुरितकारांक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचो. भावां भयणीनो, जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जिवन केला तोच आमकांय जेजू बाराबर पुनर्जिवन करतलो आनी आमकां तुमचे बाराबर ताचे सोरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगलें तुमच्या बोऱ्याक. हे पोरीं उरपां वाडोवन वेता तितलीं देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मोदें दिनवासणी वाडोवं. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिना. जोरूय भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता तोरी भितोल्यान तें दिसान दीस नवचुरून वेता. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळाच्यो कोणती दुखी तांचे लागीं आमकां कसलीच सोर करूंक जायनासल्लें सासणाचें उतोम मोहिमेक आमकां तयार करता. म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसले वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायना, पूण दिश्टी पडना तसले वस्तूंचेर. दिश्टी पडटा त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरता, पूण दिश्टी पडना त्यो सासणाक तोपता. आमचे संवसारांतलें विराट मुणगे आमचे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कडलें घर मनशाच्या हातान बांदूंक नासलोलें सासणाचें घर आमकां सरकार आसा म्हूण आमी जाणा. देवाचें उतर हें. म्हज्या बापाची खुशी ही जी कोण पुताचेर विश्वास ठेवतात तांकां सगळ्याक जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवन करतलो. सर्वेश्वर तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं.
स्वावा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू पावलो तेन्ना लाजराक फोणान घाल्यार 4 दीस जाल्ले बेतानिया जेरुजलेम लागींच आसा सुमार 3 किलोमेटराची वाट आनी जायते जुदेव मार्था आनी मारियेक तांच्या भावा पासून पाचारूंक आयलोले जेजू येता म्हूण आयकून मार्था ताका मेळूंक गेली पूण मारिया घरांत बसून रावली मार्थान जेजूक म्हणलें सायबा तूं हांगासूर आसली जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हणलें तुजो भाव नव्यान जिवन जातलो मार्थान ताका परत म्हणलें तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या सुमयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका प्रतिपाळ केलो पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विश्वास दवरता तो सासणांत मरचो ना हें तूं स्वत मानताय तिणें ताका म्हणलें ओय सायबा संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशेक देवाचो पूत तो तूच म्हूण हांव स्वत मानतां जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान क्रिस्त मगाच्या भाव भयणांनो देवान मनशाक बसता आसतना अशें म्हणलें आतां आमी मनशाक आमच्या सारकेलो रुचुया लेट अस क्रिएट मॅन इन आर ओन इमेज आमच्या सारकेलो आनी भाशेन देवान मनशाक सगळी रचनेवून उंचा मोलाचें गिन्यान देणें फावो केलें जें दुसरे खंयचीच रचनी दिवंक ना म्हणटच मनीस खास रचना देवाची दर एक मनीस ह्या संवसारांत जल्मांत येता तेन्ना ताका देवाचें एक आपोवणें मनीस कसो जियेवपाक द फर्स्ट कॉल फ्रॉम गॉड टू मॅन एट बर्थ दॅट इज टू लिव्ह एज अ ह्युमन पर्सन मनीस कसो जियेवपाक खूब गरजेचें मनशाळो जावपाक मनीस कसो देवा पळोवपू मनशा सवें देवाचो मोग अणभव आनी वांटूं आनी हो मनीस कसो जियेता तेन्ना घडये जायतें देवस्पण कसो करीत तो घेयत म्हजे कडेन जायतें देवस्पण आसा पूण मनीसपण तर ना जाल्यार तें देवस्पण कित्याक उपकारना आनी आयज देवस्पण म्हणटा तें न्हयच देवाक मानूंक आनी देवाक पयलो पयलो जागो दिवंक पूण आमची अस्पताय ह्या आधुनीक काळार नांव वळपण ग्रेस्ताय दुडू हे आमचे धाकटे धाकटे आमी देव केल्यात आनी तांचे फाटीक आमी लागून मनीस कशे पर्यंत जिवंक आमी फाटीं उरता त्या खातीर आपलें नांव सांबाळपाक दुसरो कांयत्न कसो दुसऱ्याक ना करता आपूण केन्ना चुकना म्हूण दाखोवपाक कसलेय उपाय घेवन आपूण निरपराधी म्हूण दाखयता आमी मनीस कशे जिवंक जायते फावटी चुकता दुसरें आपोवणें आमकां क्रिस्तांव आवडटा जेन्ना आमी पवित्र स्नान वो बावतीज घेता तेन्ना आमी क्रिस्ताची जाता क्रिस्त हांव क्रिस्तांव आनी क्रिस्ता भाशेन आमी जियेवपाक दुसरें आमकां आपोवणें द सेकेंड कॉल फॉर अस इज एट अ बॅप्टिजम वेन गॉड कॉल्स टू बी क्लोज फॉलोअर ऑफ क्रायस्ट टू बी हीज विटनेसीस
इन दीस वर्ल्ड. आनी आमी क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्ताचे जाल्यार क्रिस्तान आमकां दिल्ल्यो आज्ञा देवाची समूळ केल्याची सेवा करून आमी क्रिस्तांवपण कशें जियोंक जाय. पूण क्रिस्तांवपण आमी खरेपणी जियेतले जाल्यार जेजू भाशेन आमी मनशाळे जावंक गरजेचें. जेजू तितलो मनशाळो पात्यांक भुक्षिता समाजान पयस केल्ले तांकां उदीक लागीं हाडटा. म्हणटच जेजू देव जावनय तो मनीस जालो. मनीस कोण उदीक गरजेचें म्हणून जेजून आमकां कितले फावटी दाखोवन दिलां. फॉर एग्जाम्पल धर्मशास्त्रान तो सांगतालो तुमचे कडेन शास्त्र आसा, तुमचे कडेन सगळी देवाची ओळख आसा, पूण खरी कोणी देवाचो अणभव तुमचे कडेन ना. तुमचे काळीज देवा सोशिल्ले पयस आसा. जेजूचे खरे फाटलादार साक्षीदार आमी सांगलेले जाल्यार जे आमकां जेजू शिकयता ते आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक जाय. आमी जेजूचे नीश गोबाय जावंक जाय. आयज काल आमच्या धर्माची खबर, धर्माचो मोल, आमच्या भावार्थाची आकुरबाय करपाक कितले आमचे मदीं आसात. कितले जाण जंय केन्ना बरोबर दिसाच्या दिसा कुडीत मेळटात जाल्यार बरोबर गजाली करतात, खबरो करतात, वावर करतात, बरोबर जायतो वेळ आसता उलोवपाक, पूण कितले फावटी आमच्या देवाची खबर करता, आमच्या भावार्थाची खबर करता. एका सुत्रान आमच्या भावार्थाचो मोग आपुरबाय आमचे कडेन कितली आसा. देवाक आज आमी कुशीन काडला. आमचें घर जेन्ना आमी बांदतांव मोवीन घर तेन्ना आमी सारकें दाखोवन दिता आमच्या देवाक कितलो जागो आमच्या जिवितांत आसा पळय तो. घरांत सगळ्यो वस्तू सारक्यो मांडचे खातीर बरें घराचो प्लान काडलो आनी जंय ज्या जाग्यार एका कोनशाक वो दारा वयर वो ज्या जाग्यार आनी कांय दुरूंक आमचे कडेन जायना त्या जाग्यार आमी देवाक करया बरो तर करया अशें आमी करता आमचें घर बांदता तेन्ना. ह्या धर्माचे मनीस तांच्या देवाचो जागो म्हणून घरांत आसता. आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत देवाक जागो आमी दिना. आमी देवाक कुशीन काडटा, देवाक आमी विकता, देवाक विकतो पर्यंत घेवंक आमी तयार आसा. आमच्या भावार्थाची ओळख आमचो अणभव आमच्या जिजूचो आमच्या जिणेंतल्यान आमी जियोंक जाय हें आमकां दुसरें आपोवणें. मनीसपण क्रिस्तांवपण आनी तिसरें आपोवणें जेन्ना आमी मोत्ता तेन्ना देव आमकां आपयता. देवाक मेळूंक आमकां व्हडांतलो व्हड सोयेक आनी सांगतात की आमच्या जिवितांत व्हडांतली व्हड म्हत्वाची घडी म्हणटा ती जेन्ना आमी देवाक भेटता हो देव आमकां मेळूंक येता. आनी मरणाची घडी ही ती घडी जंय आमी देवाक भेटता. द मोमंट ऑफ आर डेथ इज द मोस्ट प्रेशियस मोमंट वे वी सी गॉड फेस टू फेस एंड इफ वी फेल एट दॅट मोमंट देर इज नो लायफ फॉर अस. दोन आपोवणी आमची, मनीस कसो क्रिस्तांव कसो आमी जियेले म्हणटच ह्या तिसऱ्या आपोवण्यान देवाच्या सांगाता सासणांत जेवणांत बसून आमी देवाक मेळची पासत आमच्या जिवितांत देवाच्या मोगान वेल्याच्या सिरेन आमी जियोंक जाय. मोगाच्या भाव भयणांनो, शी वर्तमानांत आमी आयकलां लाजार तो मेल्लो 4 दीस जाल्ले, पूण ताची भयणी मार्ता मारिया तांचो भावार्थ तांचो विस्वास व्हर जेजूक आपल्या गोट इश्टाक शीण केलो. सायबा तूं आसलो जाल्यार आमचो भाव मरचो नासलो. आनी त्या गोरपुत्रा तिंगा आमकां मेळ्ळ्या ह्या दोगांय भयणाची तांचो भावार्थ तांचो विस्वास. आनी जेजू तांचो भावार्थ विस्वास अदीक घट करता. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता
तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विश्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. ही उतरां आमची मदली कोण सत मानता? How many of us will say that I believe in these words of Jesus? आनी तरी आसतना हीं उतरां आमी सत मानूंक गरजेचें, ना जाल्यार जेजू आमचे पासून मरून पुनर्जिवन जाला हें आमी सत मानिना. जेजू आमचे पासून मरूंक ना म्हणटच आमची सोडवण जावंक ना हो बावार्थ कसलो अशें जायते विचार येता. आमचो बावार्थ जेजू मरून पुनर्जिवन जाला आनी आमी पुनर्जिवन जातल्या जेजून आमकां वरवासो दिला. आज जॉन आमच्या बाबा पासत ही विसाची भेट आमी घेतयता तेन्ना आमी देवाची काकुती उलो मारता. आमी नीत करिना हांगासर ह्या बाबाची चूक वो त्या मनशाची चूक वो हे ते विचार आमी करिना तें देव करतलो. पूण आज आमकां विचार आनी ह्या आधुनीक काळार मनशाक विचार. मनीस आपल्या देवाक विसरता, देवाक काडून आपूण देव जाता आनी देवाक कांयच न कसो विकता आनी देवाचें आयकनासतना आपलें राज चलोवंक सोदता. असल्या वेळार ह्या मनशाच्या काळजांत हो देवाचो मोह, देवाची शांती, देवाचें बरेपण फुगार जाता काय? देवचार ह्या मनशाचेर आपूण पदवी घेता काय? जबरदस्ती चलयता काय? आयज पळयत आमी कितलीं मन ना जातात. पण फाटीचे भुरगें परिक्षेक बसलां थंयसर शिकोवंक ना आनी परिक्षा करून सारकी जावचें ना ताचेर आघात येयलो तेन्नाच जालें. जिवितांत आपल्याक एकल्या न्होऱ्यान सोडलो म्हूण जिवीत जिवंक जायना, जीव सोडलो. घरांत कुटुंबान घोवा बरोबर बायले बरोबर जिवीत सारकी जिवंक जायना, उदकान उडी मारून जीव सोडलो. घरांत जिवीत जिवंक जायना, तकली पिडार जाता, तरेतरेची दुयेंसां येता. म्हणून आज मनशाच्या जिवितांत कितें घडटा? देवान मनशाक मोगा नापुरपायेन बसतलो हो मोग ही शांती देवाची मनशाच्या काळजांत ताच्या जिवांत कितें जालां? उंचामोडाय, दुस्मानकाय, राग, अस्वतायो, कोंडाटकाय, तरेतरेची ही वायटाची दुस्मानाची देवचाराची वायटाची भावना मनशाच्या काळजांत घोळटात जाल्यार हो मनीस कितें करतलो? आनी आज आमी तांतूंत आसा. कितलीं जाणां आमी फुगार जाता आमचें जिवीत सारकें जियेवच्या, पूण गो थोडी सायबा तूंच आमकां जिवीत फावो करताय. तुज्या सातान म्हजें जिवीत हांव घालता, तूं म्हाका वाट दाखय कसले मागणी करतात. आमच्या काळजा मनांत शांती ना, त्या खातीर आमचे मदीं इतली उंचामोडाय जावन झूज जाता आमच्या काळजांत. तें भायस पडटा वायटान, रागान, दुस्मानकायेन, म्हजे तुजी मदें, म्हज्या कुटुंबा तुज्या कुटुंबा मदें, म्हज्या वाड्या तुज्या वाड्या मदें, म्हजो गांव तुजो गांव, म्हजो देश तुजो देश. आज समाडाय वायट दुस्मानकाय हे चड जालां आमच्या मदीं. सायबा आमची काकूत कर. सायबा तुवें हाडली आमकां शांती, तुवें दिल्ली तुजो आत्मो, तुजी देणी बेसवां आमी ओळखूंक, आनी तूंच आमचो देव, आमच्या जिविताचो धनी. तुज्या शिवाय आमच्या जिवितांत कोण ना हें आमी ओळखून घेवंक आज आमच्या बाबाच्या मरणा समयार देवाक उतर दिवया. मनीस कशें जिवंक, क्रिस्तांव कशें जिवंक आनी संवसारांत जियेता आसतना आमी तर क्रिस्तांव जिवीत जियेले जाल्यार सर्गीची वस्तू तांचेर नदर धरून संवसारांत आमी जियेतल्या. सर्गीच्या वस्तूचेर नदर धरून आमी जियेता जाल्यार देवान दिल्ली ग्रेस्तकाय नांव शिकोप
देवान म्हाका दिला आपशींच हांव ओळखून घेतलो तें देवाचें निर्णय म्हणून आनी तांकां सगळ्यांक फावो तो जागो म्हज्या जिवितांत गावतलो. देवा कोणूच कुशीन काडचो ना. देवान दिल्लें हें म्हज्या जिवितांत हांव मानून घेतां आनी म्हजें जिवीत सारकें हांव शियेतां. आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी घालूंक गरजेचें. आज माविया मनशाक शांती ताच्या काळजांत मनांत. आज माविया मनीस धांवता दुदा फाटल्यान, नांवा फाटल्यान, ग्रेसकाय फाटल्यान, ओडपणा फाटल्यान आनी धांवतना आनी कांय पळयना. आपूण मनीस म्हूण ओडपना, मनशाक कशी जियेता, मनशाक कसो वागता, कितेंय करता मनीस आनी दुसऱ्यांकूय कितेंय करता. आपलो जीव सांबाळिना, दुसऱ्याचो जीव सांबाळिना. जिविताचेर मरणाचेर आमी नियाळ केन्ना करूंक जाय. एक दीस हांव मरतलो, म्हजें जिवीत बरें करून हांव तर जियेलो जाल्यार देव म्हाका भेटतलो, नाजाल्यार हांव सुट्टलो. देवा ह्या आमच्या भावाची काकूत कर, ताका सगळीचें सुख फावो कर. कसकताय चूक आसा जाल्यार ताका बोगोस आनी शांती फावो कर. आमकां उगडास कर ही दिसांनी म्हणटल्या आमकां आनीक दीस देव दिता. ह्या आनीक दिल्ल्या त्या दिसाक दिसांक आमी कितें करतल्या. आयच्या दिसा खंयची कोरणेक लागून, खंयच्या म्हज्या कर्तुब उतराक लागून, खंयचे म्हजे चिंतनाक लागून म्हाका सर्ग फावो. बिकॉज ऑफ वीच एक्शन आय डिजर्व हॅवन, असो दोन दिसा आमी विचार करीत जाल्यार एक एक दीस आमच्या जिवितांत आमी देवाक घडोवंक तयारी सुरू करतल्या आनी हें आमकां गरजेचें. तेन्ना जिविताचो ओड आमकां अदीक मेवतलो. जिवीत जियोवपाक आमकां एक शिवट आसतलो. देव आमच्या सांगात आसतलो आनी आमचें जिवीत देवाक मानवता तशें आमी जियेतल्या आमी सर्ग करून पावतल्या. तशी आवय आमकां सगळ्यांक बापायक सगळीचें सूख आमकां सगळ्यांक उजवण घडाय आनी आमच्या जिवितांत शांती मेळचे पासत. हांव तर चुकलां जाल्यार कोणी तो जावं म्हाका बोगोस म्हणून मागया. कोण म्हजी राड चुकला हांव ताका बोगशिता. ही भाशेन आमच्या काळजमनाची शांती घेवन आमचें जिवीत सोंपें न्हू पूण त्रासाचें कश्टाचें. सोपी वाट, मोठी वाट, शॉर्टकट्स, फास्ट लायफ हे न्हू आमकां उपकारचें ना. पूण खरें देव आमकां दिताचें त्रासाचें कश्टाचें आनी त्रास फोड काडून कश्ट काडून फोड मेळटा कसलें जिवितात आमी वाट धरूंक. मोठवी न्हू पूण लांब वाट कश्टाची काट्याची वाट चावली आमच्या जिविताची वाट तीच आमकां शेवटाक पावयतली. तीच वाट आमी जियेता जियेता कश्टांनी मरून आमी देवाक मेळूंक पुनर्जिवन जातल्या. ही जेणे आमकां सगळ्यांक मागुया. And so C37, page 44. C37. Oh,
बाबा भयणा न्हू म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पोरवेदार देवा बापा मानता तसले जावं म्हण मागात. सर्वेश्वरा आमच्या पणवाड्या बापा तुज्या पुता जॉनाचे सुरवणी पासत आमी तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सुरवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो, तर तो ताका दोयाळ नसिबीदार कसो आतां बीड म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळसां उबार घेया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक निर्वासूया. सर्वेश्वराक पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका निर्वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या हुकुमान आमी जल्मता. तुजे खुशी प्रमाणे आमचें जिवीत चलता. शेती जे धुळेंतली आमकां काडल्यात ते धूळ मातयेक परतून वेता तेन्ना आनी तुज्या पुताच्या मरणान सोडयलेल्या तुज्या हुकुमान आत्ताच्या गुलामपणांतली आमी सुकता आनी तुज्या पुताच्या मरणान सोडिल्ल्या आमकां ताच्या पुनर्जिविताचे मोहिमेक पावच्यात. तुज्या उतरान तूं जीवन करताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. जावं की आमकां आमच्या सुवया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन पोस्ट मरून सोसून तुवेच्या आदीं ताणें उदो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांत दिलो आनी वडय वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच परीचे वट जातूच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणले तुमी समेज घेयात आनी आतली पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासणीक करराची हे रगत पातकांचें भोगसण मेळच्या. तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो करे. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भाव
भक्तासो दूर पोर्गो तुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सगळीची काल तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फुगो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवटले आमा समेस्तान कोवीद आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर दिसता तो लेख तुजे कोवीद सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भागीवन बापा फिलिपनरी आमच्या भोंवडी बापा आनी सगळ्या ह्या तिथी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेश्वरा यचा तरा जॉन हाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन दवरय जसो कोवीद स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्ल्याक ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजोडीत मुखा मळ पळोवंक फोगो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकुवार मरी देवाची माये संगाती बागियोन सुसयेचो पोती बागियोत दरुदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोगो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थांय पवीत आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमी बाबा भयणानू देवान आमकां मोगान आपलीं भुरगीं रचल्यात मनीस कशे जियोंक क्रिस्तांव कशे जियोंक आमकां नेमल्यात एकामेकाक समजून भोगसूंक जिजूची आज्ञा तो आपूण जियेलो आनी आमकां तो शिकयता जॉन ह्या आमच्या बाबाक सर्तींचें सूख आमी मागता अदभात केल्ला त्या भावाक देवान भोगसूंक ताचें मन काळीज थोंड करून आपल्या जिवितांत देवा कडेन आपली चूक मागूंक आनी आमच्या जिवितांत आमी जियेता तेन्ना म्हज्या काळजा मनांत तर राग दुस्मानताय विराग दूख दुबाव पुन्नाटकाय आसा ही वस्तू वरवीं कितें घडप जिवितांत सांगूंक जायना संवसार आमकां शांतीन जिवंक आदार दिना उचांबड करता चाडयता आनी आमकां देवस्थाच्या सोपत्यान घालता हे सगळ्या वायटांतली आमकां निवारच्या देवा आमच्या बापा लागीं जिजूच्या मागण्यान मागुया आमच्या बापा सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सुरगुणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परवाशन अत्रयता तर आमकां तुजी उदार पाकृतीन सर्व पात्रांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळ्यांत पडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे कोवीद सभेच्या बवाडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया संसाराची बघा तू
तो जेजू आमच्या जिविताचो ओढ तांकां दाखयता. ह्या संवसारांत थोडेच आमचे दीस सासणाचें ठिकाण देवाचो सांगात. तो जोडशी खातीर जेजू भाशेन आमच्या जिविताचें दान करूंक देवाची बेल्याची सेवेन आमचें जिवीत चोरून मरूंक आमी तयार आसूं आनी सासणाचें जिवीत चोरूंक आमकां शिकयता. ताच्या जेवणांत आयल्या ती सुभागी. प्रितिवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचे मास आनी रगत आमचे वाटेचे जेवण जावन तुवें दिलें. तुर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसतल्या आमच्या बाबा जॉनाक
सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. मातशी बसा. जेजू म्हणटा हांव वाट सत आनी जिवीत. पयली सुवातेर दुनिया देवाक आमी दिनवासता बाब जॉनाच्या सुबेत जिविताच्या देण्या खातीर. जॉनीची जिवितान जायतीं सपनां आसलीं. ताची ती सपनां सपनांच उरलीं. आमच्या मदलो तरणेच पिरायेर तो ना जालो. देवान ताका सुर्गीचो जागो फावो करचो. देवान ताका जायते बरे गूण दिलेले. आमच्या क्लबाक तो एक बरो गोलकीपर जावन आसलो. सगळ्यांची आवडीचो एक मोगाळ आनी कालतो इश्ट आमचो. ल्हान उतरांचो सोसणीक आनी दुसऱ्याच्या आदारांत पावपी. ताच्या आवयच्या दुखान आमी सगळे ताचे इश्ट आनी शेजारी भागीदार जाता. आनी दारूण कोरणी आदार धरल्यात. देवान भोगसूक एक भोगसळ्याचे आमकां काळीज मागता. आमचे दिनवास आमचे फिरकोस पादविगाराक पाद कोराक आनी फादर जेरादाक ताणें जॉनीची निमणी यात्रा करूंक आपलो सहकार दिलो. आनी हें मिसाचें बलिदान पेटयल्ल्या खातीर आमचे दिनवास त्रिसियाकार दोस मिस्टर अबीर मनोज जिया मिस्टर सलीम सोनेसरा मिस्टर रॉबर्ट मिस्टर मालदेस सेरमन मिस्टर रॉय पेरेरा मिस्टर मेलबर्न तशेंच जायते गोंयकार इश्टांनी जायतो आदार आनी सहकार दिला जॉनीची कूड हांगा बेगीन पावंक. दिनवासतां ऑल गोवा ह्युस्टन कम्युनिटी ह्युस्टन नेबरहूड ऑल वी स्टॉप कस्टमर्स इन ह्युस्टन तशेंच आमच्या दिनवास मिनिस्टर गोवमेंट ऑफ गोवा श्री निलेश खबरालाक ताणें आपलें मोर्ग दिल्ल्या खातीर इंडियन एम्बसी इन ह्युस्टन NRI कमिशनर प्रेस सोशल एक्टिविस्ट तशेंच आमच्या आदल्या आमदार बक्लेफास डायस हांकां आनी एअरपोर्टार ताची इकूड हांगा घरा हाडूंक आमकां मदत केल्ल्या खातीर. आमच्या दिनवास आमचो आतांचो आमदार बाब युरी आलेमो तशेंच सरपंच एडवर्ड पांच डॅरीक मिस्टर अग्नेलो फेर्नांडीस मिसीस बेनो कुटिनो आनी हांगा एकटोले ताचे फ्रेंड सर्कल सगळ्यांक आमचे दिनवास. तशेंच आमचे दिनवास कुळसाभाट आनी इगोजे भाट समुदाय मेंबरांक ताच्या आवयच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक हांगा एकटोलेल्या चडान चड देव बरी करूं. आमचे दिनवास वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन जॉन इन US and his friends for coming to HP and to do all what is required for going out of their way. Our thanks and our prayers and blessings from Heavenly Father. Toshits, Apureta, Usaita Janani, Yabusha, Chonacha, Onna Kabiru, Usaito Vahro Kelo, Namusha Vik, Usmon, Sangat, सगळे खबर जाल्या उपरांत सगळीं आपआपल्या घरा गेल्या उपरांत मागीर ही आमच्या आवयक एक ती दवरची न्हू. केन्ना केन्ना तिचो उजार उगडास करून तिका आदार दिवंक मागीर परी गरजेचें. जेन्ना सगळे आमी गेले आपआपल्या घरा मागीर तेच ती उरतली तेन्ना तिका आदार सांगात तेंको घटाय दिवन आमी आमचो वावर चालू करुया. तशेंच आमचे दिनवास समुदायाचे आनी हेर सगळीं आवडती आनी सगळीं इश्टवीत जाणी आमच्या बाबाच्या मरणा खातीर जे वावुल्या काबजले देवा तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून उबे रावया.
मेल्ले कुरीक मातयेक लावचो कायदो पावड तांचे चाली पोरमणे पाळटना दोनी देवाक विश्वासान प्रार्थया की आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायतां ती विनाशी कोर सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यान मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन पापा लागीं राशी जावन बऱ्या कोंड्याच्या खांडार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगार ताका फावो जावं. थीर पुनर्वासान पातयता ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चांकराक सभार देणेनी तुवें बोल्लय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांतल्या भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेश्वरांचे प्रार्थन तुमकां कृतीन मानून घे तुज्या चांकराक स्वर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती बाबाडकाचे उतरांनी एकामेकाक उजवण दिवची कर अशें जिजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जियेऊ क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी देवदूत तुका वैकुटान घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेदनक साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जिरुजल शारांत व्हरून पावूं भावणानू आमच्या बाबाची कूर आमी आतां समितीन वता मांदवडीन आमी या आनी आमच्या आदार्या म्हाका दाखयता ते प्रमाणे आमी वेचे Thank you.
आमच्या बाबा जॉनीक या जिवितांतलो आपणा सुरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन चाल्लो जेसू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारखी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बाबाक सोमियाच्या आदीन करुया. सोमीत आपली शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत, म्हाका स्वत मानता तो मेलो जाल्यारूय जियेतलो, आनी म्हजी ताई जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासणांत मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तुरोडलो सोमिया, आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले, आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बासयलो, आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या बागेवताच्या जोम्यांत ताका एकठांय. आमचे बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलो, ताका तुज्या सुरंगीच्या जेवणाक बसोय. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव. बाबाड ताची भुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी. आनी एक पावट आमी जेजूचे मागणे हांगा म्हणटले ते म्हणचे आदी आमच्या बाबा पासत देवाक आमी दिनवासुया. आमच्या जिविता पासत देवाक दिनवासुया. आनी आमचें जिवीत सदांच देवाक मानता तसले जीव देवाची खुशी करून देवाच्या मोगान पेल्याचे सेवेत साखरेन बरें तें जिवीत जिवन पेल्याक बरें करून पेल्या सवें उदार जावं आनी न्हय पेल्याक दुखोवंक पेल्याक फुटोवन इल्लें ताचें उणें करून नांव उबोवन जिवीत कोड करून तरेतरेची अस्पताय ज्यो आमच्या जिवितांत आसात त्यो पयस करून देवाक मानता तसली जिवीत जीव सांगाता बापा कुलो मारुया. सर्वेश्वरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकूत कर, आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थान थंय एकवट आयलो, तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गीय देवताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सासणाचो विसो सर्वेश्वरा ताका लाभोय. मोजे माई ताई बे कोरू.